सो ह्या म्हयन्यान म्हाका दिसता 2-3 इनॉग्रेशनाक एक 5-6 प्रकल्प सारके रेडी जाल्ले आहा फॉर इनॉग्रेशन. तितून तुमचो मडगांवचो आमचो होलसेल फीश मार्केट तोय रेडी जाल्लो आहा. तो आमी आयज आढावा घेता तेजें काम उरलां तें पेंटींग हें तें सगळें कंप्लीट करून तांकां हँड ओवर दिता आनी तेजो बरो उपयोग SGPDN करून दिवपाची गरज आसा. तितून मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाकूय तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा. इन्स्पेक्शन केलां तें BJPचे बोर्ड कळ्ळें न्हू. तें मार्केट हांव मंत्री आसतना मायकला बरोबर तेन्ना 13.5 कोटीन जातालें. जंय गोंयचे रांपोणकार मागकार तांकां सेपरेट एंट्री, ट्रेडरांक सेपरेट एंट्री सगळें आशिल्लें. आनी मागीर सरकार केलो आनी हें माल ना ताका तें हें ना कितें कोल्ड स्टोरेज ना म्हणून 13 कोटीचें काम 32 कोटीचेर व्हेलें. आनी आतां अजून मेरेन कोल्ड स्टोरेज ना आनी अजून मेरेन तेच मॅस आहा. आनी ते पेंट पसून मारिल्ले कोण भलतेचे कोण आशिल्ले ते मागीर हांवें ते गोंयकार मारपाक लायले ते मुखेलमंत्र्याक सांगून एसेंब्लीन काडून. अजून मेरेन होलसेल फीश मार्केट ओपन जायना. Like, subscribe, and get notified.